उलयता उलोवपाचें जाल्यार यो ओके ओके घेतलो असो तुका असो घे जाय उलय उलय विजय उलय उलय हे रस्ते बाबत तुमकां कितें म्हणपाचें आहा खंयची प्लेस ही एक्झॅक्ट आयज आमी आसागांवान आसा आसागांव अंजुना रोड शिवोले वाया कनेक्टिंग कोस्टल बेल्ट हांव MLA इतलेच विचारपाक सोदता मिसेस दिलायला लोबो आनी गोंयच्या सीएमाक जे हे घातल्या पळय बोल्डर हे बोल्डर घातल्या पळय ते येदे व्हडले बोल्डर घालपाचे न्हू आनी घातले जाल्यार ते सारके काम करपाचे लोकांचे व्हडे गरीब मनशांचे हांगर 4 व्हिलरींचे टायर कातरून वयता हे कितले दिसूच जाले काम पेंडींग दवरला नो तुमकां दिसता आसतलें ट्रॅफिक कशें ब्लॉक जाता प्लस कितली हालत जाल्ली आसता रस्त्याची खडबडीत जावन रस्तो आख्खो काबार जाल्लो आसा गांव केबल घातलो केन्ना घातलो आतां 3 म्हयने 4 म्हयने केबल घालता आजून हेंचे कडेन रस्तो पुरवाना जेका कॉन्ट्रॅक्टराक जेका कॉन्ट्रॅक्ट दिला पळय तेची ड्युटी आसता रस्तो जसो फोडटा जसो केबल घालता तशें तेणी पॅक करून दिवपाक जाय बरोबर ओके सो म्हाका विचारपाक जाय बाबा हे जे अशें काम दवरला रोकडून लोकांक हांगर सामान्य मनशांक गरीब लोकांक त्रास जाता गरीब लोकांचे 2 व्हिलरीचे टायर कातरून वयता 4 व्हिलरीचे टायर कातरून हे येदे व्हडले बोल्डर घालून अशें दवरपाचें ना हेचेर रोलर मारून रस्तो तरी पॅक करून दिवपाक जाय आसलो कमीत कमी एटलिस्ट डांबर घालून दिवपाचो आसलो हांव डेली ह्या रस्त्यान येता वयता म्हाज्या स्वताच्या गाडयेचो टायर कातारलेलो आसा तुमी पळोवंक शकता जाय जाल्यार आतां हे कितले म्हयने जाले आसतले हे आतां जाले ऑलमोस्ट एका 5 म्हयने वयर जाले खणून दवरला असोच 5-6 म्हयने जाले आयज करता फाल्यां करता सीएमान आमकां सांगलेलें की 1 जानेवारीच्यान एक रस्त्याक खड्डो दिसतो ना जाल्यार हे कसले खड्डे आं अभिजीत बाप हो विशय हातीन घेतला बरी गोष्ट आसा हे पण आतां कितें आसा गव्हर्मेंट सरकार म्हणटा की आमी हे रस्ते करता सगळे डेवलपमेंट चालूच आसा थोडी कळ धरा पूण सडनली तूं इतको आवाज करपाक कितें ही तुजी फुडली तयारी फुडली तयारी म्हटल्यार हांव फुडली तयारी करता ऑलरेडी हांवें डिक्लेअर केल्लेच आसा 2027 हांव कॉन्टेस्ट करतलो हांव लोकांक लागून सदांच पब्लिकांक लागून सोशल सर्वीस ही म्हाजी चालू आसतली पॉलिटिकल असो इशू घेवन बसना पूण म्हाका दिसता तें हांव करता सिंपल हांव कितें म्हाका लोक वोट मारतले हांव निवडून येतलो म्हणून हांव सोशल वर्कर अभिजीत धारगळकर कळ्ळें न्हू तेका लागून हांव हें हायलायट करता आनी म्हाका दिसता की ही कॉन्स्टिट्युएन्सी बरी कोस्टल बेल्ट आनी आमचो लोक खंय तरी वयर सरपाक जाय आयज गोवान ट्युरिजम वाडत आसा पूण अशें जे एकदां तुमी दिसता आसतलें पळय ब्लॉक जाता कशें लोक आडकोन उरता कशें एक सायडीच्यान रस्तो हांगर एक्सिडंट जावपाक खूब चान्सीस आसा तुमकां खबर आसा कंटिन्युअसली शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक्सिडंट जायत आसा रस्ते ते सायडीन केल्ले आसा हे सायडीन करूंक ना अशें कित्याक करता तें कळना म्हाका इवन तुमी फुडलो सोरो जंक्शन आसा त्या जंक्शनाच्यान सगळो रोड आख्खो पिड्ड्यार जाल्लो आसा म्हणून दवरला लोकांचे हांगर बार आसा रेस्टॉरंट आसा बिजनसीस आसा सगळे पाड घालून दवरलेले आसा ह्या रोडाक येरादारीचो म्हणटा तो कांयच मेळना बरें तुजी कितें नेमकी कितें मागणी आसा म्हाजी गव्हर्मेंटा कडेन आनी लोकल MLA कडेन इतलीच मागणी आसा की ह्यो जाता तितल्या बेगीन रस्तो फटाफट विदीन अ पिरियड ऑफ 1 वीक रेडी करून दिवपाचो लोकांक कारण लोकांक हांगर खूब त्रास जाता सगळ्यांच्या घरान धुळो सगळें चल्लेलें आसा जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक कॉन्ट्रॅक्ट दिता तुमी केबल घालपाक तेन्ना तुमची ड्युटी सरळ काम करून घेवन पॅक करून घेवपाची नाल्यार कॉन्ट्रॅक्टराचो पेमेंट कट करपाचो नाल्यार होल्ड दवरपाचो